नमस्कार. जीएसटीतल्या इतिहासीक सुदारणांविशीं आकाशवाणी पणजी केंद्रा वरवीं रश्मी नरसे हांणी गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या घेतिल्ल्या खाशेल्या मुलाखतीचो हो आसा दुसरो आनी निमणो भाग. सीएम चडशे जाण म्हणजे कांय जाग्यांचेर अशें दिसून येता की टॅक्स चुकोवपा खातीर बिलाच दाखयनात. ह्यान पयलीं अशें जालां केन्ना आनी जर ह्यान फुडें जाय जाल्यार तेचेर तुमी कसो वचक दवरतले? एक आमचे GST ऑफिस स्टेटीचे आसत किंवा सेंट्रलाचे आसत, हाजो चॅक हो दोन तरेन दवरता. एक डायरेक्ट चॅक म्हणजे डायरेक्टली वचून चॅक करप, आनी एक म्हणजे रुटीन मार्केट आसा त्या मार्केटाचेर पुराय नदर दवरून म्हणजे जे गुड्स स्टेटीत येता मागीर ते बाय बस येता आसतले, बाय कुरियर येता आसतले, हाजेरूय एक स्पॉट चॅकअप जाका आमी म्हणटा ताजेरूय चॅक दवरता. ताच्या खातीर अशा पद्दतीचे हाजेर चॅक दवरता आसतना कोण हातूंतल्यान सुटचो ना. हेजे आनिकूय खूब मोठ्या प्रमाणात व्हेरिफिकेशन जें आसा पळय हें सुरवात जातलें. त्या खातीर बिलां न करप किंवा रुटीन हेजें चॅकअप हें सुरू जावन अशा पद्दतीचे कोणाकूच टॅक्स चुकोवप हें शक्य जावचें ना. सीएम, हालींच आमी आयकलां की सिमेंटाचो रेट कमी जातलो, जावं रियल इस्टेट खुबशे फ्लॅट सुद्दां सवाय जावपाची शक्यताय आसा ह्या सगळ्यां खातीर. सो सामान्य मनशाक घर जर बांदपाक जाय जावं फ्लॅट घेवपाक जाय जाल्यार ही सुधारीत GST कशी फायद्याची आसतली? सामान्य मनशाक जर घर घेवपाक जाय आसत जाल्यार ताजो फायदो हो आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात जातलो. खूब मोठ्या प्रमाणात हांव इतक्याच खातीर म्हणटा कारण ताजे रेट्स जे आसा पळय न्ही, सिमेंटाचे रेट्स हे ऑलमोस्ट जेन्ना 18% वयल्यान 5%चेर वयता, ऑटोमॅटिकली जेन्ना ताचो 7% 13% बेनिफीट जो आसा पळय न्ही हो सामान्य लोकांक मेळटलो. तो पास ऑन जो आसा हो बिल्डर हो ताका पास ऑन करतलो. म्हटल्या उपरांत घराचे इट इज नॉट ओन्ली द सिमेंट बट रेस्ट ऑल रेट्स जे आसा पळय न्ही हे ड्रॉप जाल्ल्या कारणान ते हे सगळे पास ऑन तांच्यांनी कंज्युमराक दितले. सो ताजो फायदो जो आसा हो नवीन कोण घर घेता ह्या घर घेवपी जो मनीस आसा ताका मेळटलो. म्हणून तर आमी म्हणटा की सामान्य मनशाक सुद्दां म्हणजे सिमेंटाचो रेट 28% उपरांत 18%चेर आयिल्लो आसा. म्हणजे 10%चो बेनिफीट जो आसा हो ताका मेळटलो. बाकीच्यो सगळ्यो गजाली नॉट म्हणजे जशें घर कन्स्ट्रक्शन करपा खातीर लागता त्यो सगळ्यो थोड्यो गजाली 12 वयल्यान 5%चेर आयिल्ल्यो आसा. तेजोय बेनिफीट्स तांकां मेळटलो. म्हणजे म्हाज्या अंदाजान घराचो प्रायस फ्लॅटली 10% कमी जावपाक जाय. म्हणजे जो फ्लॅट सपोज फाल्यां सकाळी एक 50 लाखांक मेळटालो जाल्यार तो 10% कमी जावपाक कांयच हरकत ना. 10% डायरेक्टली कमी जावपाक जाय. आनी जर तेंच्यांनी मार्केट हे रिड्यूस केलो जाल्यार ताजो फायदो लोकांक चड मोठ्या प्रमाणात मेळटलो. सीएम, तुमी हालींच प्रेस कॉन्फरन्स घेतली GSTच्या परिशदे उपरांत गोंयांत आयले उपरांत. तेन्ना तुमी स्पेशल वखदांचेर आनी उपचार जे रेअर डिझीजीस आहात तांकां सुद्दां GSTचे हे रिफॉर्म्स फायदेशीर ठरतले अशें म्हटलां. हें कशें कितें आनी खंयच्या खंयच्या दुयेंसांचेर? दोन गजालीचेर हांव उलयलो. हातूंतल्यान एक मेडिकल सेक्टर आनी हेल्थ अँड लायफ इन्शुरन्स सेक्टर. हेल्थ सेक्टरान उलयता आसतना 33 लायफ सेवींग ड्रग्स आनी डायग्नोस्टीक किट्स हाजेर 12% वयल्यान डायरेक्टली 0% जाले. आमी जाका लायफ सेवींग ड्रग्स म्हणटा ही लायफ सेवींग ड्रग्स वेरियस डिझीजीस हितूंतल्यान वापरता. म्हणजे कॅन्सराच्या दुयेंताचेर आसतले किंवा बाकीच्या हेजेर. तेजो जेन्ना 12% वयल्यान 0%चेर व्हरप हो मेजर बेनिफिट्स लोकांक मेळटलो. अदर मेडिसिन्स इन्क्लुडींग आयुर्वेदीक, युनानी, होमिओपॅथीक मेडिसिन्स ही सुद्दां 12% वयल्यान 5%चेर तेंच्यांनी व्हेल्ली आसा. आमी रुटीनली स्पेक्टेकल्स आनी गॉगल्स ही 28% वयल्यान 5%चेर हाडल्या. दीस इज अ बीग रिलीफ फॉर द पीपल. म्हणजे मेडिकल ऑक्सिजन, थर्मामिटर, सर्जिकल आयटम्स हे सगळे 18% वयल्यान 5%चेर हाडलेले आसा. मेडिकल, डेंटल, वेटरनरी हेय बी 18% वयल्यान 5%चेर हाडलेले आसा. हेल्थ इन्शुरन्स सेक्टर जो आसा पळय न्ही हो डायरेक्टली 0%चेर हाडला. म्हणजे आमी जाका हेल्थ फॉर ऑल म्हणटा तसोच इट इज एन हेल्थ इन्शुरन्स फॉर ऑल. सामान्य मनीस जो हेल्थ इन्शुरन्स घेवपाक सोदता ताका तेणी घेवचो. म्हणजे इट इज इन द मिशन मोड फॉर द इन्शुरन्स फॉर ऑल बाय 2047. प्रत्येका कडेन आपलो इन्शुरन्स आसचो. बरो ना जाल्यार कार्ड घेवन तेणी ट्रिटमेंट घेवची. म्हणून हें डिसिजन जें आसा भारत सरकारान आनी GST कावन्सिलान घेतलां. सीएम, मेक इन इंडिया, स्वदेशी, लोकल, वोकल फॉर लोकल ह्या सगळ्या कॉन्सेप्टाक पळयतना सुधारीत GST कशी हातभार लायतली कशी दिसता तुमकां? आनी गोंयांत स्पेशली आमची कुणबी साडी आसा जावं आनी खुबश्यो अश्यो वस्तू आसात जावं उत्पादनां आसा तांकां कशें फायदो जातलो आनी खंयच्या वस्तूंक जातले? मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन सातत्यात वोकल फॉर लोकल हाजेर भर दिता आसतना स्वदेशी आनी मेक इन इंडिया हाजेर खूब मोठ्या प्रमाणात भर दिला.
आमी MSME किंवा ह्या इंडस्ट्री कडेन पळयता आसतना काही टॅक्सीस हे 18 वयल्यान 5 हाडले किंवा 12 वयल्यान 5 हाडले. ह्या सगळ्या सॅक्टरा खातीर स्पेशली इन द कुणबी साडीचो उल्लेख केलो. म्हाका दिसता कुणबी साडी जी आसा टॅक्सटायल हे तर डायरेक्टली 5% हाडिल्ले आसा. त्या खातीर तेजो बेनिफीट जो आसा हो सामान्य मनीस जो मॅन्युफॅक्चर करता किंवा जो सेल्फ हेल्प ग्रूप किंवा हांच्यांनी करता हाका मोठ्या प्रमाणात ताजो स्केल आनीक मोठ्या प्रमाणात वाडटलो. तांकां बिझनेसीस खूब मोठ्या प्रमाणात मेळपाक लागतलो. तेजो एक्चुअली म्हणजे वोकल फॉर लोकल हो नारो जो आसा तो खूब मोठ्या प्रमाणात घेवपाक लागतलो. आनी हे सगळें पळयता आसतना म्हणजे आमी जे एकदां फॉरेन कंट्रींतल्यान इम्पोर्ट करता तेच्या पेक्षा जर इंडियन गुड्स सवाय मेळपाक लागली जाल्यार आमचो मनीस डेफिनेटली ती प्रिफर करतलो अशें म्हाका दिसता. CM म्हाका सांगा GST एपेलेट ट्रिब्युनल विशीं आमकां चड म्हायती दिशात. प्रत्येक स्टेटींतल्यान GST एपेलेट ट्रिब्युनल फॉर्म करपाचो थारायला. पयलीं म्हणजे आतां आमकांच GST एपेलेट ट्रिब्युनला खातीर इधर इन मुंबय किंवा बाकीचे कडेन वयचें पडटालें. आतां तेंच्यो टायम टू टायम बारीक सारीक केसीस किंवा बाकीच्यो कितें आसा कॉम्प्लायन्सीस त्यो GST ट्रिब्युनल एस्टाब्लीश जाल्ल्या कारणान बेगीन रिजॉल्व जातले, लाँग पेंडींग उरचें ना. पयलीं पळय जाल्यार फाटल्या 5-5 वर्सां तेंच्यो ह्यो केसीस पेंडींग उरताल्यो किंवा त्यो खंय अपील करपाच्यो कितें अपील करपाचें जावचें ना. ट्रिब्युनल फॉर्म केल्ल्या कारणान ते फास्ट ट्रॅक जावपाक लागतले, लोकांच्यो कटकटी उरच्यो ना. म्हणजे लोकांचे CA किंवा कंपनी सेक्रेटरीज हे टायम टू टायम तांकां परत परत अपील करचें पडचें ना. फास्ट ट्रॅक करून सॉल्व करपाचें डिसिजन गव्हर्मेंटान घेतलां. GSTच्या ह्या नेक्स्ट जेन जे आमी GST सुधारीत पळयता तेतून भारताक 3ऱ्या पावंड्याचेर हाडपाक जागतीक मळार घटमूट अर्थीक सत्ता करपाक कशी मजत जातली CM? ऑफकोर्स आमी पळयता की फाटल्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी ग्लोबल भारत देशाक फुडें व्हरता आसतना फ्रेजायल इकॉनॉमी 10 नंबराचेर आसतली ती 5 नंबराचेर हाडल्या. आनी आज आमी जेन्ना कंपॅरिजन वीथ द ग्लोबली आमी भारत देशाक जर पळयता आसत जाल्यार नेक्स्ट जेन GST रिफॉर्म्स हो इकॉनॉमी आनीक स्ट्रेंथन करतलो. आनी स्वदेशी आनी वोकल फॉर लोकल, मेक इन इंडिया एंड मेक फॉर द वर्ल्ड हो कॉन्सेप्ट जो हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीन दवरला डेफिनेटली म्हणजे भारताची 3 नंबर आर्थीक शक्ती जावपा खातीर ताजो बेनिफीट जो आसा हो नेक्स्ट जेन GST रिफॉर्माचो 100% जातलो हाजी हांव खात्री बाळगिता. कारण तातूंतल्यान 2 म्हणजे 2 टॅक्स स्लॅब केल्ल्या कारणान एक सिम्प्लिफिकेशन ऑफ द टॅक्सेशन, सेकंड रजिस्ट्रेशन आनी जे एक्सपोर्ट करता तेजो 90% फर्स्ट ओन्ली दितले आनी मागीर बाकीचे सगळे करप. सो दॅट आनीक बिझनेस ग्रो जावपाक लागतले. इट इज मोर प्रोडक्शन करपाक लागतले आनी पीपल वील एक्सपोर्ट फ्रॉम हियर आनी चड मोठ्या प्रमाणात आमची एक्सपोर्ट कॅपेसिटी ही वाडटली. अशें खंयची उत्पादनां गोंयान आसा कशी दिसता तुमकां? जेंकां गोंयान एट प्रेझेंट जे आसा पळय न्ही, गोंयांतल्यान एक्सपोर्ट जावपी फीश एक्सपोर्ट जाता गोंयांतल्यान इवन दो मोठ्या प्रमाणात वायन्स आनी बाकीचे सगळे आल्कोहॉल जो आसा पळय न्ही होय गोंयांतल्यान एक्सपोर्ट जाता. तसो पळोवंक वता जाल्यार आयर्न ओर एक्सपोर्ट जाता गोंयांतल्यान. हेजो खूब मोठ्या प्रमाणात बेनिफीट जो आसा हो गोंयाक मेळूं शकता. इवन दो द फार्मा सेक्टर्स जे खूब मोठ्या प्रमाणात मॅन्युफॅक्चरींग सेक्टरांतलो फार्मा वीच इज एक्सपोर्ट. अगेन द शिपींग सेक्टरांतल्यान आमी ज्या सेक्टरा कडेन खूब कमी म्हणजे जेन्ना शिप बिल्डींग किंवा बाकीचे शिपिंग्स आसात हे सुद्दां वेरियस शिप कन्स्ट्रक्ट करून हांगाल्यान एक्सपोर्ट जो आसा वेरियस कंट्रीजीन करता. फार्मा इज अ मेजर सेक्टर वीच इज एक्सपोर्टिंग फ्रॉम द गोवा. सेम आनी एक प्रश्न आसलो तो म्हटल्यार गोंयान मायनींग हो महत्वाचें क्षेत्र. सो मायनिंगाक GST सुधारीत GSTचो कसो फायदो जातलो? एट प्रेझेंट आमी जरी म्हटलो जाल्यार डायरेक्ट मायनिंगाक आनी GSTक रिलेटेड जरी नासले आसत जाल्यार बाकीच्या सगळे म्हणजे ट्रक्स आनी बाकीच्या सगळ्यांक लागपी जे गुड्स हाजेर जे टॅक्स कमी जाला त्याचो इनडायरेक्ट बेनिफीट जो आसा पळय न्ही हो मायनींग इंडस्ट्री खातीर जातलो हाजी हांव खात्री बाळगिता. सेम अशें लास्ट टायम हॉटेलियर्स जे असोसिएशन आहा गोंयचे तेंच्यांनी म्हटलेलें की आमकां हेचो चड फायदो जायना, सो थोडो आनीक सरकारान आमकां टॅक्स स्लॅब कमी करचो. सो हाज्या पेक्षा आनी टॅक्स स्लॅब कितलो कमी करतले? म्हणजे आमी पळयताले की जेन्ना 18 वयल्यान डायरेक्टली 5 हाडलो म्हणजे आनी कितें तर करतले. तो हो खरो म्हणजे मॅक्झिमम बेनिफीट जो आहा पळय न्ही हो हॉटेलियरा खातीर आसा. CM जी लास्ट टायम 2017 जी GST लागू केल्ली आनी आतां जी नवी केल्या हे करपा फाटल्यान कितें कारण आसलें? ती खंय कमी पडली जावं हितून आनीक कितें फायदो सर्वसामान्यांक लक्षांत घेवन केल्या कशें कित्या खातीर करच्यो पडले? 2017च्या उपरांत जवळपास आमी म्हणटा तशें 8 वर्सांनी आमी GST जी आहा ती रिवायव केल्या. म्हणजे GST रिवायव करता आसतना आमी पळयता की इट इज एन पीपल सेंट्रीक, लोकां खातीर हें केल्लें आसा
आनी तेजो बेनिफीट लोकांक चड मोठ्या प्रमाणात मेळचो म्हणून तर हे रिवायव केल्लो आसा. ऑलमोस्ट म्हाका दिसता की हे रिवायव करता आसतना 2 स्लॅब रिवायव केले आनी सिम्प्लिफिकेशन ऑफ द टॅक्सेशन केले, म्हणजे फॉर द बिझनेसमॅन ऑल्सो ताजो फायदो जावचो म्हणून ऑलमोस्ट 8 वर्सां उपरांत हे मेजर गिफ्ट जे आसा हे माननीय प्रधानमंत्री, फायनान्स मिनिस्टर आनी GST कावन्सिलाचे सगळे मेंबर्स हांच्यांनी कॉन्सेन्सीस करून हातूंतल्यान खरो मोठो बदल हो घडोवन हाडलो, जेणे करून तेजो फायदो सगळ्या लोकांक जावचो आनी चडांत चड लोकांनी खूब मोठ्या प्रमाणात स्पेंडिंगूय करचें म्हणून हो गिफ्ट दिल्लो आसा. हांव नेक्स्ट जेन GST रिफॉर्माचेर उलयता आसतना सातत्यान हे हिस्टॉरीक दिवाळी गिफ्ट देशा खातीर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी दिला आनी खऱ्या अर्थात आमी जशें म्हणटा की माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या स्वप्नांतलो भारत सातत्यात आत्मनिर्भर भारत आनी आमच्या स्वप्नांतलें स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर नेक्स्ट जेन GST रिफॉर्म वीच इज एन GST 2.0 हो खऱ्या अर्थात आमकां सगळ्या जाणांक फायदेशीर ठरतलो हाची हांव खात्री बाळगिता. आनी समेस्त गोंयकारांक सुद्दां नवरात्री आनी दिवाळीचे गिफ्ट हे नेक्स्ट जेन GST जावचें हाची हांव शुभेच्छा व्यक्त. तर आयकुप्यानो, सुधारीत GSTचो फरक अन्न, कपडे, वखदां, सिमेंट, दुधाचे प्रोडक्ट्स, घर, गाडी हाचे सयत वट्ट 400 वस्तूंचेर पडटलो. रोटी, कपडा और मकान ह्यो मनशाच्यो मूलभूत गरजो. सर्वसामान्यांक टॅक्सात थाकाय दितना उद्देजकांक लेगीत उर्बा दिवपी, देशाची अर्थीक उलाढाल घटमूट करपी तशेंच विकसीत भारताचो बुनयादी फातर घालपी ही GSTची सुधारीत आवृत्ती अशें आमकां एकंदर पळयत जाल्यार दिसता. अंत्योदय, ग्रामोदय, सर्वोदय हाका महत्व दीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशांतल्या प्रत्येक नागरिकांक सुखी दवरपाची मोख दवरल्या. विकसीत भारत करताना देशाच्या उदरगतीत सुखी, समाधानी आणि विकसीत भारतीयाचो आस्पाव आसचो ह्या हेतान चालीक लायिल्ल्या ह्या सुधारीत GSTक लागूनच निश्चितच देशभरातल्या लोकांक व्हड फायदो जातलो. हय न्हू CM? हय. कोण म्हणटा तुमच्या आमच्या फायद्याचे कोणाकूच पडून गेल्ले ना? आमचे भारत सरकाराचे आमचेर बारीक लक्ष आसा, कारण ह्यो सगळ्यो बाबी फकत उलोवपा पुरतीच न्ही जाल्यार मोदी की गॅरंटींतल्यान जाल्या. बरोबर CM? ऑफकोर्स. येस. सो CMन आत्तां आमकां गोंयकारांक सुधारीत GSTचो फायदो कसो जातलो ताची म्हायती दिली. घडी आमी आयज मुलाखत स्टुडियोन घेता आसत, पण प्रत्यक्ष लोकांचे हावभाव आमकां पळोवंक मेळनात. मात ही मुलाखत आयकपी खंयच्या तरी म्हज्या गोंयकारान घर घेवपाचें सपन रंगयलां. कोणे तरी गाडी सिलेक्ट केल्या मनांतल्या मनान. घरांतल्या म्हज्या संवसारी गृहिणीन दाळ आनी रोसां वांगडात आतां शिवराकाच्या दिसा पनिराचे रुचीक जिन्नस करपाचें थारयलां. खरें तर गोंयचे तरणाटे शेतकी वेवसायांत आसपी तरणाट्यान ट्रॅक्टर वा हेर साधन सुविधा सवाय मोलान घेवन शेतान आतां नेटान काम करून सुरू करपाचें थारयलां. जाल्यार घरांत आशिल्ल्या दुयेंत आईक, बाबाक वा आनीक खंयच्याय ताच्या घरांतल्या मनशाक सवाय उपचार मेळटले, सवाय वखदां मेळटली हाची खोस कोणाच्या तरी मुखामळार फुल्ल्या अशी अपेक्षा आमी करया. सरकाराचे अशेच अभिनव नव्या भारताक साकारपी उपक्रमाची म्हायती आमी तुमकां आमच्या आकाशवाणी केंद्रावेल्यान ह्यान फुडें दितली. इतलें सांगून GST विशींची आमची ही कार्यावळ आमी हांगाच सोंपयता. देशात घडपी घडामोडीं खातीर तुमी सदांच अपडेटेड रावात आकाशवाणी केंद्राच्या माध्यमांतल्यान. CM, तुमी तुमचो मोलादीक वेळ आकाशवाणीक दिलो. गोंयकारांक सुधारीत GSTचो लाव कसो जातलो ताची खोलायेन म्हायती दिली म्हण आकाशवाणी पणजी केंद्र तुमच्या मना काळजासान उपकारी. देव बरें करूं. परत एकदा माननीय प्रधानमंत्र्याच्या आत्मनिर्भर भारत हें स्वप्न स्वयंपूर्ण गोंयांत कन्वर्ट करता आसतना आयच्या ह्या आकाशवाणी वयल्या मुलाखतींतल्यान गोंयकारांक GST विशीं नक्कीच सगळी म्हायती मेळ्ळा आसतली म्हणून परत आकाशवाणीचे बी पणजे केंद्राचे खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. आता तुम्ही ऐकलो आकाशवाणी पणजे केंद्रावरवीं GST सुधारणा विशीं मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या खाशेल्या मुलाखतीचो निमणो भाग.